सप्टेंबराची 8 तारीख सगळ्या माईच्या जल्माची परबेचो दीस सगळ्यांक हॅपी फीस्ट. सगळी माय पवित्र आत्म्यान बुडली आनी आत्म्यान बरोवन देवाक ही सदांच वाखाणटली. त्या वेळार सगळीं आमी तो देवाचो आत्मो सोदया, होली स्पिरीट मागया. हे सुवातेर बघून आमच्या काळजांनी आमच्या आदारार होली स्पिरीट पवित्र आत्मो मागया. कित्याक आमची वाखाणणी आमचे वीस खतखत्याचे जावंक जाय, देवाक जाय ते भाशेन जावंक जाय. फकत ताचेच मोहिमेक आमकां माईच्या जल्मा दिसाक बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकभोग तुमचे सगळे आसूं. एकठांय जाले एका घरांत एक शेकुणी आवय म्हणल्यार भांगर. ती आपलो घराबो बऱ्या देखीन आनी कोन्यांनी चलयतालो. जेजू देव मंदिरांत फाटीं रावलो तेन्ना आंकवार मारया आनी भाग्यवंत जुजे आपली जबाबदारी वळखून 3 दिसांची वाट दाखून ताका सोदून काडटा. आंकवार मारया जेजू मरो पर्यंत ताचे बरोबर रावली. ताका सांगात केलो तो कुर्सार उखलतना ताच्या कुर्सा मदीं उबी रावन आपल्या तरणाट्या पुत्या सोबीन आपलो मोग आनी जबाबदारी स्पश्ट केली. आमच्या आवयांनी आंकवार मारयेची देख घेवन आपल्या भुरग्यांक देव भिरांतीन आनी भावार्थान वाडोवंक आपली जबाबदारी पाळूंक ह्या कोविड विशयाच्या बलिदानांत आमच्या आवयांक आपली जबाबदारी विश्वासान पाळूंक देवाची कृपा मागूया. आनी आमची भक्तां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोडीच्या बापा आमच्या सोडवणारा मनशा स्वयं दिवचे खातीर कोगोनी सानवय आनी मोगान बाकीबोत आंकवार मारीक तुवें सलमान हाडली. हो तिचो सलमान दीस व्हडा सदोसान आमी समोर उरता. तुवें विचून काडले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो भोग करूंक आमची तिची देख आनी मजत घेवंक आवडटान परवाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरभर करपाक आमकां दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी वाजवत चलयता. ससनाच्या ससना. मारी जेजू सोडवणकाराच्या वावराक आपलो पुरो सहकार दिलो.
आशिल्लो. तेच परी आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी मारयेच्या बळान एकामेकाच्या सहकारान पवित्र सभेचो वाद फुडें व्हरून बापाची कृपा तांकां मागुया. मारिया क्रिस्तवांचो आनी सगल्यांचो आलाशिरो. मारिया जाली आलाशिरो आनी आदार सगल्यांचो. तो सगल्या आमच्या भाव भयणींनी तांच्या कश्टांत, पिडेंत, दुखांत आनी गरजांनी मारयेचो सांगात आसा म्हूण वळखूंक आनी मारये भाशेन आपली जबाबदारी आपल्या भुरग्यां सगळें विस्वासान पाळून देवाचो आदार मागुया. या सगळ्या शेतकामत्या पासत मागुया. तांकां साबिणमायेचे मोजतीन तांच्या वावराचो फोड मेळूंक मागुया. जायतीं आमची भाव भयणां भोव करून त्या जाग्याची पुर्वत संवसारी पोवन सोंपून बापाच्या घरा परतून गेल्या. तांचो उगडास करतना भोव करून सोंपून गेल्या भाव भयणीचो उगडास करुया. केक, ओडो आणि सोरो. आगोर मारिया एक सोबीत सुंदर परमळीत आनी रसरशीत फूल देवा बापाचे बागेंतलें फळां जावन आसत फळ कोश्टी वावराचो आनी केक जावन आसा खुशालकायेची खुणाक. हो जागो तयार करूंक जायते जाणांचो घर, गोश्ट आनी आपलो घाम घालून तयार केला. म्हज्या भाव भयणीनो आमचें बलिदान सुपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. मोगाल बापा व्हड मोगान आंकवारीच्या कुसम्यांत आमच्या मनशाक सुयून घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सोर बनवलेली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्याच समर्पणांत घेवूं तुज्या मुखार भरून पावूं हें आमी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. Sărbători tuce sove asu. Amani kurian tata tuja sugicha bapan ge. Amchi samestaci doya kaklut kormun ami magta. Ampar Maria devaci mai sangati bagiun Jose sangati bagiun दोन दूता sangati आणि सोड काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भगवंत आंतोन भगवंत फ्रांसीस शावियर भगवंत जुआन पाउल II जे रस्त्यान गेल्लो भगवंत जोसेफ वाज सान पाल्पियो सान तेरेसा कालकाताची लिजिया तांचे सांगता तुजी महिमा गावून पावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच Jesu porfi, त्याच Jesu sadha, त्याच Jesu tari. Păvitrațmea hepona, sur colmelar bapa, sorvanda, ani voi optuca, sasna cea sasna. Amino, manpule magne, Jesuचे मागणे, शिस्तान दिल्ले मागणे आमकांय दिला. ह्या वेळार जेजू काळजान घेवपाक, काळजां दाखोवपाक तयारी करून आमी म्हणुया, आमच्या बापा जें नांव होवी जावं, जें राज आमकां येवं, जी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. Bethlehem हे नाव आमच्या कानार पडलां. हाऊस ऑफ ब्रेड आल्तार जालो देवाच्या पुताक तो नांव बेथलेहेम. तो आल्तार जालें काळीज मारयेचें, कुसवा मारयेचो. आल्तार हो आमचो त्या पलंकनी कपेलां. आल्तार जातोलें आमचें काळीज. ते जेजूक आमकां घेवंक आपयल्यान देखून आमी स्कूल वागली. Jesus.
महाराज तुम्ही बरो तुमचो सहकार दिलो म्हणून. ओके, शेवटाचे कांतार घेऊन आम्ही उभे राहूया. आमच्या मिसाचे शेवटाचे कांतार घेऊन सगळी उभी राहूया. वाटूक आमकां आदार दिलो तांकांय काजळटान देव बरें करूं म्हणटा. मागता सगळ्या लोकां थंय आसा थिंगासर रावची म्हूण. आतां आमी केक काततले. केक काततकच आमचो उमाव स्टार्ट जाता. म्हणटकच कोणेच हालचे न्हय. आमी सांगता ते परी आमचे व्हॉलंटियर आसतले तेन्नाच तुमी तुमचे जाग्यार हालचे. आयज आमची मारयेचो जल्माचो दीस. तशेंच कुशळटाय आमकां दूर एकल्यात कारण आमी सोमेज एकवटान येवन हांगासर सगळी कुशळ बरीत आयज मारयेचो आमी जल्माचो दीस मनयतात. तशेंच दर एका आवयचो जल्माचो दीस. ताच्या नांवान ही जल्माची केक काततली. म्हणटकच ऑन द काउंट ऑफ 10 we are going to come backward. आम्ही पार्टी येतल्या 10 9. सो व्हडल्यान आवाज येवं दी, जॉइनिंग आवाज येवं दी आनी जॉनी ते उपरांत उमेदीन तुमकां उमेद हाडटलो आनी ते उपरांत तुमी ताळयांचो गडगडीत करतले. ओके, 10 Happy birthday to you.
Locușiță, happy birthday, nici cu mai, uglu am sogleață daro. Posturiamo de tu sodovi, de patria voi sanguițul cali, de voleva am capul și-aculea, soldat, sosana și portota culani. No man morie, tu ci spovi, soldat, sosana și arga, dita maraie, besau cantuce, sone placer. No man morie, tu ci spovi, solda sosana și arga, dita maraie, besau cantuce, sone placer. Purgheață, un camusco, o să spun avar dubleață. Stecar barbar, doșesu gorsetkar, a cantat mahir, tulcați mataulor. Sunt multe foruri tu cea mai așa, mami-ai curtit viața voiaci, mediun burgheaci, donă-te de un ocri, ai tuci sogleaci, acri. No man morie, tu ci spovi, solda sosaraci, arga, dita maraie, besau cantuce, sone placer. No man morie, tu ci spovi.
एकट्यान बंदुया नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये नोमान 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 मारिये Sugi barabu. Okay, William Malone. O czuję oczy montu oczy maj Saballo chieda poi tu cetai Con accuzni rashi tu con nai Faota ciaki dobra da dinai Monanna slianko sloj to tuga Uloma sai bin mai makapa Pegoi tili sa toko sloiga Kainz monanna amcha votuga Happy birthday muda So noci porvidita Shanta e volontari Mai amcha mogaci Velecani sai vini Hitlo koșe zolocadi Casa cercata iusla Soitana cerca lumar Vaida plicuna ca feliz Mai tu amso astro La condor ca voguțo magni I cotanis आम्ही सायबिणीचे फेस्त केला सगळे हिंगा वावरल्या खूब वावरल्या ही सायबीण घाल्ल्या आयज 20 वर्सां जाता हिंगा धाकटुलेच शेड कशी बांदलेली पयली ते शेडीन ती 17 वर्सां आहली 17 वर्सांनी ही शेड आहली ती आमी हें कोपेल केलें हें कोपेल करून आयज 3 वर्सां बसता आनी 20 वर्सांनी आयज हे सुवातेर आमी मिस केला आनी लोक आजरांनी लोक आसलो हिंगा आमकांय कुशालकाय बघता लोक येता म्हणून हिंगा आनी सदांच मागता लोकां कडेन येवचें आनी सायबिणीच्या फुड्यान मागचें म्हणून पावल पिटर जावन हा सायबिणीचो फावंडर कहो तेणी 20 वर्सां आदी सायबीण घातलेली आनी आयज हे सायबिणीचे सगळ्या लोकांक सारके फामाद जालेली हा आनी पावल पिटरान हें बरें काम केलेलें म्हणून आयज हें मंदीर व्हडलें जावंक पावलां शाबासकी तेका आनी तसोच आमकां लोकांचो एकवट मेवला लोकांच्या बरेपणान आमी हें सगळें काम करूंक पावल्या आनी आयज पासून केलां ह्या फुडाराकूय होच मोगान आमी हें सगळें एकवटान करपाक आमकां आदार दिवं थँक्यू व्हेरी मच 17 वर्सां पयलीं हे सायबीण घातली तर कितें हांव व्हॅलन केनी एवरी इयर वयतालो
तेन्ना लग्जरी बसीस नासलेल्यो, सिटर नासले स्लिपर नासलेल्यो, वचपाक सारके त्रास जाताले. आनी फ्युचराक लागून फ्युचर पळोवन हांवें ते आमी सायबीण घालया म्हणून चिंतलेलें. आमी 3 जाण गेल्ले, हांव जॉनी आनी सुरेश म्हणून 3 जाण गेल्ले. आमी 3 जाण गेल्ले. तें कोणाक खबर ना हांवें कित्याक हाडले पळय ते ताणें घरात दवरपाक म्हणून. पूण ओवरनायट खूब तेंपान हांवें घातली. म्हणजे आमी गेल्ले जानेवारीन गेल्ले आमी आनी घातले 8 सप्टेंबर, सारकी 8 सप्टेंबर. आयचे दिसा 17 वर्सां हय कॉलनी चडयलेली. हय सदांच आमकां ताणें सगल्यांनी हेल्प केला, जावं सेक्युरिटी जावं कितें. ताणें ही सायबीण मागीर घाल्लेली देखून आयज हिंगा ही सायबीण मागीर आहा. आयज 17 वर्सां जालीं म्हणटा तो सायबीण मागीर घाल्ल्या. सायबीण मागीर घाल्ल्या म्हणून आयज 17 वर्सां जालीं आमी हिंगा नोयेना चलता. पूण सायबीण मागीर ही व्हडली शेड बेड कांय नासली, पूण आतां शेड घाल्ल्या आनी आयज आमी हें पयले मिस केला. हेज्या फुडें आमकां सगल्यांनी आदार दिवचो ही मिसां करपाक आनी सुवेगूय दिवचो बरे भाशेन मेनटेन करपाक सगलें.